एक दिसावे युवा साहित्य संमेलनात मुलाखती तुमच्या सगळ्यांनी येऊनकार निलजाबाई तुमच्या येऊनकार 22वा युवा साहित्य पुरस्कार आता पहिली तुमकां युवा साहित्य पुरस्कार मेळिल्ले आसात आणि साहित्य पुरस्कार म्हणटकूच साहित्यात तुम्ही जे योगदान दिल्लें आसा सुरू पडसाद हे कविता सांगत ल्हान भुरग्यां खातीर बरयल्लें तशेंच स्टोरी टेलरा खातीर बरयल्लें तुम्ही अणकाराचें पुस्तकां आसा तें योगदान अणकाराचें बाल साहित्य जें जालें त्याच बरोबर हेर जो तांत्रीक अणकार आसा तो तुमी केल्लो आसा आनी दिसाळ्यांनी वा म्हयन्यांनी तुमी तो लेख बरयता ती तुमची साहित्य साधना असो जर आमी विचार करता जाल्यार ही साहित्याची वाटचाल कशी कितें पूण ताज्या पयलीं हो जो युवा साहित्य पुरस्कार मेळ्ळा ताज्या बद्दल तुमची प्रतिक्रिया देव बरें करूं रमाबाई सगळ्यात पयलीं गोवा कोंकणी अकादमी ह्या युवा साहित्य संमेलनाचे आयोजक तशेंच निवड समितीन म्हाका ह्या पुरस्कारा खातीर पात्र थारायलें म्हणून हांव तांचे आभार व्यक्त करता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत हो पुरस्कार घेवपाक मेळ्ळो म्हणून सगळ्यांक दिनवासता एक गजाल थोडीशी वैयक्तीक पूण मुजरत सांगून दिसता म्हाका की ज्या कांय अस्तुऱ्यांकडेन हांव म्हजो आदर्श म्हणून पळयता किंवा तेंच्या कामाचो म्हाका खूब अभिमान आसा आनी अभिमानापेक्षाय ज्या व्यक्तीचो म्हाका मोग आसा तातूंतले नमन बाय एक आनी ते संमेलनाध्यक्ष आसतना म्हाका हो पुरस्कार मेळटा हातूंत म्हाका चड खोस आसा हांव ताकाय परबीं भेटयता आनी मुजरत संत घेता ही खोस व्यक्त करपा खातीर रमाबाई खरें सांगचें म्हळ्यार जेन्ना म्हाका दिनेश बाईन फोन केलो की हो पुरस्कार म्हाका मेळ्ळो म्हज्या खातीर पुरायपणान अनपेक्षीत आशिल्लें कारण म्हाका दिसूंक नाशिल्लें इतल्या बेगीन म्हाका साहित्य पुरस्कार मेळटलो म्हणून आनी खरें सांगचें जाल्यार साहित्य पुरस्कार जेन्ना हाच्या पयलीं मेळ्ळा किंवा ह्या फावटी मेळ्ळो तेन्ना खूब दडपण येता आनी हें दडपण नम्रताय किंवा मॉडेस्टींतल्यान अशेंय न्ही ताका एक थोडीशी फाटभूंय आसा जंय म्हजो जशें तुवें विचारलें की म्हजो साहित्यीक प्रवास खंयच्यान सुरू जालो तीच फाटभूंय की म्हाका म्हजो सगळ्यात व्हडलो गुरू आनी सगळ्यात व्हडलो क्रिटीक किंवा समीक्षक किंवा टिकाकार हे दोनूय म्हज्याच घरान मेळ्ळे आनी तो म्हळ्यार म्हजो बापूय एडवोकेट अरुण सिंगार जे स्वता साहित्यीक आशिल्ले त्यांचे कोंकणी भाशे खातीर आनी कोंकणी चळवळीत खूब योगदान आसा आनी कौतुक मेळ्ळें आनी तांचो सांगात मेळ्ळो हें जालेंच पूण जी टिका म्हाका मेळ्ळी किंवा जी समीक्षा मेळ्ळी ती इतल्या मेरेनची आशिल्ली की एखादें साहित्य एखादी कविता तांकां आवडली ना किंवा तांकां दिसलें की ही सारकी ना जाल्यार ताचेर परत विचार करपाची सुद्दां संद म्हाका मेळनाशिल्ली म्हळ्यार ती हांवें पिनून सरळ डस्टबिनान उडोवपाची ह्या टिकेंतल्यान ह्या समीक्षेंतल्यान जी म्हजी सुरवात जाली ताका लागून थोडेशें दडपण येता आनी ज्या वेळार खरें म्हळ्यार तांचो सांगात म्हाका मेळपाक जाय आशिल्लो किंवा ही समीक्षा ही टिका किंवा तांचें मार्गदर्शन अदीक मेळपाक जाय आशिल्लें अशा वेळार तें म्हाका सोडून गेलें आनी ताच्या नंतर स्वताच्या साहित्याचो प्रवास किंवा स्वताक सोदपाचो जो प्रवास एकंदर सुरू जालो तातूंत अर्थात मागीर खूब मार्गदर्शक मेळ्ळे खूब जाण साहित्यीक लाभले इश्ट लाभले तांणी वेळोवेळ म्हाका मार्गदर्शन दिलां चुकता थंय सुदारला पूण ताजो जो सहवास ताका त्या खिणाक जाय आशिल्लो तो मेळना ताका लागून सदांच एक हांवें कितेंय बरयलें की एक दडपण येता की हें सारकें आसा काय ना किंवा हें छापपाच्या लायक आसा काय ना हांवें म्हजें साहित्य केन्ना छापचें हेंय ताणेंच ठरयलें म्हणजे ताणें जेन्ना म्हाका अप्रुवल दिलें की आतां हें छाप तेन्ना हांवें म्हजें पयलें साहित्य छापपाक धाडलें सो तातूंतल्यान जें दडपण येता त्या दडपणांतल्यान घडये हांव अजुनूय भायर सरपाक पावूना आनी ताका लागून थोडोसो साहित्यीक पुरस्कार मेळ्ळो की दडपण येता आनी तें दडपण वाडटा पूण खोस आसा निश्चितूच पूण ताच्याय पेक्षा चड मुखारचो प्रवास आसा आनी मुखारचो प्रवास हांवें करपाक जाय ताची चड जाण आसा इतलें हांव म्हणटा तुवें जर आतां म्हळें दडपण येता एक दुसरी गजाल की तुमचे बाबा जे आशिल्ले ते तुमकां सांगताले की हें योग्य आसा साहित्य ना छापपाच्या लायकीचें आसा काय ना हाका एक जोडून विचारता जे नमन बायनी वगळ म्हणिल्लें एक फॉरवर्डची आमचे कडेन मातशें आयिल्लो आसा ट्रेंड आनी अशें जाता की हांवें आतां कितें तरी बरयलें की पट्ट करून फेसबुकार घालता
आनी मागीर आमचे अंगठे येवपाक लागता लायकचे. हाज्या बद्दल तुमकां कितें म्हणपाचें आसा की हें जें जाता की एक आतां म्हाका सुचली आतां हांवें घाली ताजेर संस्कार करपाचे, विचार करपाचो, कोणाक जाणट्याक दाखोवपाचें वा आपल्याक समवयस्कांक दाखोवपाचें. कोण तरी फक्त वयानूच व्हड आसतलो अशेंच न्ही, आपल्या सांगात्याक वांगड्याक दाखोवचें, इश्ट मित्रांक दाखोवचें. हें जायनासतना दिसलें, सुचलें, काडलें, घालें, लायकलें, काडलें. हाजो कितें परिणाम जाता तुमचें मत? रमा, म्हाका दिसता आमी सगळीं जाणां एकाच समाजाचो भाग, एका संवसाराचो भाग म्हणटकर समाजान जें कितें घडटा ताचो परिणाम आमचेर जावप साहजीक. आनी तो मोव म्हाकाय जाता. हांव प्रामाणीकपणान सांगन की हांव केन्नाय कितें बरयता तेन्ना म्हाकाय दिसता फेसबुकाचेर घालचें, लायक मेळचे, लोकांनी कमेंट करचें, हें सगळें घडटा. पूण मुळात एक गजाल आमी लक्षांत दवरपाक जाय की आमी जेन्ना बरयतात आनी खास करून दुसऱ्यांनी वाचचें म्हणून जेन्ना आमकां अपेक्षीत आसतात तेन्ना आमची जबाबदारी वाडटा. आनी जबाबदारी फक्त आमच्या पुरती न्ही, आमी जें बरयतात तें एका भाशेक योगदान आसता, एका फक्त कोंकणी भाशेक न्ही, पुराय संवसारीक भाशेक ताचें योगदान आसता. म्हणटकर हें योगदान आमी जेन्ना दितात तेन्ना तें सारकेंच आसपाक जाय, तें बरेंच आसपाक. ही जर भावना आमच्या कडेन आसली, हें जर आमच्या बॅक ऑफ द मायंड सदांच उरलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी ऑटोमॅटीक थोडेशें भान राखतलीं जेन्ना कितेंय आमी फेसबुकार घालतलीं किंवा छापतलीं. सो हें भान जर आमकां आसलें की आमी बरयता तें फक्त स्वता पुरतें न्ही, स्वता पुरतें बरयता जाल्यार म्हाका दिसता स्वता पुरतें दवरचें, तें खंय छापपाची किंवा खंय घालपाची गरज ना. पूण ज्या खिणाक आमी तें कोणें वाचचें किंवा कोंकणी दालनात आमी आमचें साहित्य दवरतात तेन्ना आमची जबाबदारी वाडटा. ती निश्चित जबाबदारी सगळ्यांनी दवरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमचें जेन्ना वळख आसतालें वा खबरूय आसा, कारण अन्वेषा बाय आसा जरी हांगा म्हळें तरी आमी खुबशीं जाणां म्हणजे जाणटी आहा तांणी सगळ्यांनी ताका अन्वेषा भुरगेपणांतल्यान पळयल्लें आसा. म्हज्या सारकी आसा ती समवयस्क वा फाटीं फुडें अशी पळयल्ली आसा. आनी युवा ती कुसल्यान ती सद्या अन्वेषा दिदी म्हणून ताका पाचारता. म्हज्या तकलेंत एक सदां प्रश्न येता की LLB म्हणजे हो प्रश्न येता की LLB आनी मागीर पत्रकारिते कडेन कशें कितें, खंयच्या ही जग कशी कितें वा प्रेरणा मेळ्ळी, वाटचाल कशी कितें? रमा, जशें हांवें बरोबर सांगलें की म्हजो बापूय म्हजो सर्वस्व आशिल्लो, आदर्श आशिल्लो, हिरो आशिल्लो सगळेंच. ताका वा म्हज्या आवयक, म्हजी आवयूय बी वकील, बापूय वकील, तांकां केन्नाच दिसलें ना की हांवें लॉ करचें. म्हणजे खूब जाणांक अशें दिसता अरे म्हजें ऑफीस रेडी आसा, सगळें रेडी आसा, सो भुरग्यांनी थंय जॉयन जावचें. पूण तांकां केन्नाच दिसलें ना. म्हळ्यार तांणी म्हाजेर हें दडपणूय केन्ना हाडलें ना वा तांणी म्हाका म्हळें ना की तूं वकील जा. रादर तेंच्यो आनीक इच्छा आशिल्ल्यो की हांवें हें जावचें तें जावचें, वकील सोडून सगळें. पूण तो म्हज्या खातीर खूब व्हडलो आदर्श आशिल्लो आनी म्हाका ताज्या अंडर प्रॅक्टीस करपाक जाय आशिल्ली. ताज्या बरोबर म्हाका लॉ प्रॅक्टीस करपाक जाय आशिल्ली आनी ताज्या बरोबर वकिली घेवन मुखार वचपाक जाय आशिल्ली. ह्या हेतान पुरायपणान लॉ कडेन वळें आशिल्ली, आवड आशिल्ली नो डावट, पण हें मुखेल कारण आशिल्लें. आनी ताज्या बरोबर म्हणजे ल्हान आसतनाच्यान हांवें घरा आनी काय आयकलेंच ना म्हणटा तशें. आई बाबा दोगांय वकील म्हणटकर चालू आसतालें आनी त्या खातीर ती आवडूय बी थोडीशी तयार जाली. हांव कायद्याच्या शिक्षणाच्या 3ऱ्या वर्साक आशिल्लें जेन्ना बाबा भायर पडलो आनी ताच्या उपरांत म्हजें जग खूब प्रमाणांत बदल्लें. म्हळ्यार म्हाका परत त्या ऑफिसान पावल दिवपाचें नाशिल्लें, म्हाका लॉ कंप्लीट सुद्दां करपाचें नाशिल्लें. पूण फक्त आईन म्हाका म्हळें की चल डिग्री तरी एक हातान घे म्हणून हांवें लॉ कंप्लीट केलें, ती डिग्री हातान घेतली. आनी म्हाका दिसता वकिलीच्या 3ऱ्या किंवा 4थ्या वर्सा म्हणजे बाबा आशिल्लो तेन्नाच्यानूच हांव सुनापरान्तान कॅम्पस रिपोर्टर म्हणून काम करपाक लागिल्लें. संदेश भाई आसा हांगा, संदेश भाई तेन्ना संपादक आशिल्ले सुनापरान्ताचे आनी तातूंत कॅम्पसचें पान येतालें. तातूंत हांव म्हज्या कॉलेजीच्या ल्हानसान बातम्यो धाडटालें आनी ताच्या उपरांत म्हणजे बाबा गेल्या उपरांत सुनापरान्तान येवप वचप वाडलें. थंयच्यान थोडीशी पत्रकारितेची आवड निर्माण जाली. आनी म्हाका अजून याद आसा हांव जेन्ना लॉ सोंपयलें आनी आतां मुखार कितें, त्या वेळार हांवें नवीन टायम्सान एक एडवर्टायजमेंट पळयली की तांकां रिपोर्टर जाय आशिल्लें आनी हांवें थंय अप्लाय केलें आनी ट्रेनी अशें कितें तरी तो जॉब आशिल्लो आनी हांव सिलेक्ट जालें. सिलेक्ट जावन हांव सुनापरान्तान आयलें, लागींच ऑफिस आनी हांवें संदेश भाईक सांगलें की अशें अशें जालां. संदेश भाई म्हणजे तापलो, म्हणून तुका पत्रकारितेन येवपाचें आशिल्लें. हांव म्हळें हय, पण म्हळें तो सुनापरान्त तुज्या नदरे मुखार आयलो ना. म्हाका खबर ना सुनापरान्तान गरज आसा म्हणून. सो ताणें म्हाका सांगलें ना सुनापरान्तान पत्रकारांची गरज आसा आनी तुका जर सुरवात करपाक जाय जाल्यार हांगच्यान कर.
संदेशबाई सुनापरांतांतल्यान भायर सरपाची तो काळ आनी हांव सुनापरांतान भितर सरता आनी थंयच्यान म्हजे पत्रकारितेच्या मळार सुरवात जाली. म्हणटकर लॉ हांवें केन्ना प्रॅक्टीस केलेंच ना, फक्त डिग्री घेतली कायद्याच्या म्हणजे कोर्टान पावल दवरलेला. जितले हांव आई बाबा बरोबर कोर्टान गेला तितले म्हाका दिसता हांव तेजे नंतर केन्ना कोर्टान गेलें ना. आनी थंयच्यान पत्रकारितेच्या मळार सुरवात जाली. म्हणटकर तेन्ना मागीर सुनापरान, तेच्या नंतर गोवन ऑब्झर्वर, गोवा 365 अशे वेगळे वेगळे कडेन आनी तेच्या नंतर मागीर अर्थात अभिनव क्रिएशन्स. पत्रकारितेच्या मळाचेर जेन्ना तुवें म्हणजे सुनापरांतान काम केलें आनी गोवन ऑब्झर्वर, ह्या वेळाचेर एखादो अणभव वा अशें कितें याद उरत सारकें जें तूं विसरूंकूच शकना वा खंयच्याय घडणुकेन तुज्या यादीच्या ह्या वाटचालीचेर छाप सोडिल्ली आसा, असो एखादो अणभव आसा वा एखादी व्यक्ती सुद्दां म्हणजे एखादी इन्स्पायर करपी व्यक्ती? नाव किंवा एक प्रसंग घेवप टाळटले, कित्याक खूब जाण आसा ज्या व्यक्तींनी ह्या पत्रकारितेच्या मळार म्हजेर छाप सोडली म्हणच्या पेक्षा म्हाका दिसता प्रेरणा दिली. फक्त पत्रकारूच अशें न्ही, म्हणजे पत्रकारितेच्या मळार काम करता आसतना कितल्याशाच हेर मळावयल्या लोकांक मेळपाची संद मेळटाली, तांच्यो मुलाखती घेवपाची संद मेळटाली. सो ह्या दर एका व्यक्तीन कितें ना कितें शिकयलां. पूण एक म्हज्या खातीर थोडीशी सकारात्मक गजाल आशिल्ली की म्हाका दिसता हांव खूब ल्हान आशिल्लें जेन्ना हांव पत्रकारितेन भितर सरलें आनी त्या वेळार सुनापरांतान पांडुरंग गांवकर चीफ रिपोर्टर आशिल्लो, अनंत साळकार संपादक आशिल्ले. संदेशबाई म्हाका संपादक म्हणून मेळना कारण तो भायर सरतकर हांव जॉयन जालें. पूण ह्या लोकांनी त्या वेळारची प्रेरणा दिली, मागीर तुका जाय तें कर अशा तरेची आनी शिकोवपाची बी. म्हळ्यार खुबश्यो गजाली हांव नव्यान शिकलें आनी खंयची नवी कल्पना नवी आयडिया जेन्ना हांव घेवन येतालें ताका केन्नाच न्हयकार मेळना. सो त्या नदरेंतल्यान ल्हान आशिल्ल्याचो थोडोसो फायदो जालो, पूण तातूंतल्यान खूब शिकलें. म्हणजे एक सादें हांव उदाहरण दिवचें जाल्यार हांव हायकोर्ट कवर करतालें तेन्ना आनी हायकोर्टाची जी भाशा आसता म्हणजे लॉयर म्हणून म्हाका हायकोर्ट बीन दिल्लो अशातली गजाल न्ही, पूण ताचो थोडोसो फायदो जालो. हायकोर्टाची जी भाशा आसता रादर कोर्टाची ती थोडीशी क्लिश्ट भाशा आनी थंय इंग्लिशीन जाता चड प्रमाणान आनी म्हाका तें कोंकणींतल्यान रिपोर्टींग करपाचें आसतालें. सो म्हाका दिसता आयज जे हांव अनुवाद मळाचेर थोडेशें बरें काम करपाक शकलें ताची सुरवात खंय तरी थंय जाली की तें गरज म्हणून म्हाका थंय सुरवात करची पडली, पूण ताचो फायदो मागीर फुडें आयुश्यांत खूब जालो. सो अशे तरेचे भरपूर बऱ्यो गजाली थंयच्यान घडत आयल्या आनी एकंदर म्हज्या साहित्यीक प्रवासांत म्हणजे रिपोर्टर म्हणटकर जे बरयत रावप जाता म्हाका दिसता त्या प्रवासाक तेजे खूब फाटबळ मेळ्ळा. हाका जोडून मातशें एक विचारता पत्रकारितेच्या बाबतींत आनी तरणाट्यांच्या बाबतींत की युवा जो आसा स्पेशली कोंकणी युवा जो आसा तो कोंकणी विशय घेवन शिकपी जे आसात ते कांय वेळा अशें जाता की कोंकणी शिकून फुडें उपरांत कितें जाल्यार शिक्षणाचें क्षेत्र हें चडशे वेळा आमी उत्तर जाप मेळटा. ह्या व्यतिरिक्त हेर क्षेत्रांय आसा आनी पत्रकारिता तातलींच एक. ह्या क्षेत्रा कडेन कोंकणी युवक कितलो येता आनी आव्हानां कितें आसा वा शिकून घेवपाच्या खातीरची मळां कशी आसा? जशें तुवें आतां सांगलें की तुमी ल्हान आशिल्ल्या कारणान शिकपाची संद खूब मेळ्ळी आनी कायद्याचें म्हणजे दुसऱ्या एका विशयाचें ज्ञान आशिल्ल्यान ताजोय फायदो जालो. सो हे सगळी जोडणी करून जर आमी घेतली सगळेच मुद्दे जर जोडले जाल्यार कोंकणी युवा मुखार शिक्षण क्षेत्रा शिवाय हेर खंयची आव्हानां आसात? फक्त कोंकणी पत्रकारिता अशें म्हणपाना हांव म्हाका दिसता एकंदरूच तरणाट्यांक पत्रकारिता हो सदांच एक खूब व्हडलो स्कोप आसात. एक दोन उदाहरणां हांव मुद्दम दिवपाक सोदता कारण हांवें कॅम्पसाचोय उल्लेख केलो. कॅम्पसांतल्यान भायर सरिल्ले तरणाटे आज पत्रकारितेच्या मळार खूब मोठ्या प्रमाणांत वावुरतात. स्नेहा नायक सारकिल्ले भुरगे आसात जे गोंयांत वावुरता, पूण आमकां खूब जाणांक खबर ना अश्विनी प्रियोळकार जे कॅम्पसान एका काळार बरयताले ते गोंयांतल्यान भायर वचून ते CNN IBNाक जॉयन जाले. आयज ते प्रिंट म्हाका दिसता तन्वीक खबर आसतलें सारकें एक ब्लॉग आसा म्हणजे वेब हे आसा पत्रकारिता तातूंत ते काम करता नॅशनल लेवलाचेर काम करता. सो पत्रकारितेच्या मळार जर तुमकां खरीच उमेद आसत जाल्यार म्हाका दिसता संदी खूब आसात. म्हणजे ते पत्रकारिता जर्नलिझम आनी मास कम्युनिकेशन कोर्स करून जावचे ना, ते कोर्स करपी खूब जाण आसात गोंयांत. ताच्या खातीर आवड गरजेची आनी मागीर त्या मळार उडी मारून काम करप गरजेचें. म्हज्या कडेन कसलीच डिग्री नाशिल्ली जर्नलिझमाची, रादर हांव म्हणन आयज जे पत्रकारितेन वावुरतात तांच्या पैकी कोणाच 5% लोकां कडेन घडये डिग्री आसत, पूण त्या आदाराचेर कोण जी पत्रकारितेची क्षमता जोखना. सो आवड
वचपाक जाय ती जर आवड आसा जाल्यार तुमच्या खातीर सगळे तरेची मळां उक्ती आसात आयज गोंयांत कितलेशेच चॅनल सुरू जाल्यात आमी कोंकणी पत्रकारिता म्हणटा आसतना फक्त भांगरभूंय नदरे मुखार दवरतात पूण कितलेशेच चॅनल आसात ते सगळे कोंकणीच चलता प्रामुख्यान सो अश्यो कितल्योश्योच संदी आसात आनी ताच्या मुखार वचून तुज्या प्रश्नाक जर योग्य जाप दितले म्हाका दिसता शिक्षकी पेशो सोडून बरेचशी मळां आसात जंय आज म्हाका सोद आसा की कोंकणी भुरग्यांनी थंय पावल दवरचें हांव एकूच उदाहरण दिता भरपूर आसात पूण एकूच उदाहरण दिता की आमकां कोंकणी भाशा मंडळान दर दिसा कमीत कमी 2 किंवा 3 अशे फोन कॉल येतात की आपल्याक कोंकणी शिकपाक जाय हे फोन करपी गोंयकार असतात कोंकणी जाणा जाल्ले लोक असतात आनी अजिबात कोंकणी न जाणा जावपी लोक असतात आमी थोडोसो तातून रिसर्च करून फायंड आउट करपाचो यत्न केलो की कित्याक आमकां कोंकणी शिकपाक जाय जाल्यार वेगळी वेगळी कारणां आसा कांय जाण अशे आसात जे बेश्टे गोंयांत आयल्यात आनी तांकां कोंकणींतल्यान उलोवपाक जाय संवाद सादपाक जाय म्हणून कोंकणी शिकपाक जाय हे आमी अभिनव क्रिएशन्सांतल्यान हांवें थोडेशें सुरवात केली की कोंकणींतल्यान वर्कशॉप्स करपाची तुका उपाट प्रतिसाद मेळटा पूण म्हाका वर्कशॉप्स करपा खातीर जे भुरगे जाय किंवा जे शिक्षक जाय रिसोर्स पर्सन जाय ते मेळपाक कठीण जाता कारण हांगा म्हयन्याचो पगार ना म्हणजे म्हयन्याक तुका इतलो पगार शुअर मेळटलो अशें ना पूण जोड आसा तातूंतल्यान तुका जाय तितलो मोबदलोय मेळटा पूण अशा तरेची जी मळां आसा ताचेर विचार करपाची गरज आसा आनी ती आमी करची पडटली म्हणजे ती मळां आमी तयार करची पडटली सो सोंपेपणान मेळची ना म्हणजे जी थोडीशी मळां आमी सोदपाचो यत्न केला तशे तरेची मळां जर सोदली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर स्कोप आसा तो सोदपाचो प्रयत्न जावपाक हांव मुद्दम हो प्रश्न विचारिल्लो कारण कांय वेळा अशें जाता की एकूच मळ आमच्या दोळ्या मुखार आसता म्हणजे ते घोड्याक कापां लायिल्ली तुमी पळयल्लें आसतली हांगा तिरकुने म्हणून घोड्याक लायतात सो तातूंतल्यान ताका तें फुडलें तें एकूच दिसता थोडीशी ती मातशी आमी लायिल्ली झापडां आसा ती काडपाची गरज आसा नवी मळां तयार करपाकूच जाय हमेशा बायन सांगलां तशें पूण जी आसा हेर क्षेत्रांय जी आसा ताचे कडेन मातशी लक्ष मारपाची गरज आसा मुखाल्लो प्रश्न हांव विचारूंक सोदतां तो अभिनव क्रिएशन्साक लागून अभिनव क्रिएशन्सचे पार्टनरशीप सुरू केल्ले संस्था म्हणटलें हातूंत मज्जा स्कूल ऑफ जॉय म्हाका दिसता मज्जा खबर नाशिल्लो माटवात हेरीतूच कोणी आसत सगळ्यांक मज्जा खबर आसा अभिनव क्रिएशन्सा अंडर मज्जा स्कूल ऑफ जॉय हें आसा त्या बरोबर पुस्तकाची विक्री आसा पुस्तकाच्या विक्रेचेर हांव मागीर प्रश्न विचारूंक सोदतां पयलीं जी बुनियाद आसा अभिनव क्रिएशन्स कशी कितें सुचली आनी ताज्या अंडर मज्जा आनी मागीर वितरण अभिनव क्रिएशन्साची सुरवात आमी 2015 वर्सा केली आनी म्हणजे कोणाकूय फकाणां दिसत रँडम म्हणजे अमोल कामत जो म्हजो बिझनस पार्टनर आसा अमोल तेन्ना म्हाका दिसता भांगरभूंयन काम करतालो आनी अमोल बाकीचे बी जॉब्स घेता म्हणजे हांगा जे साहित्यीक आसा तांकां खबर आसा की बूक डिजायनींग आनी ही कामां तो करता आनी रँडम फेसबुकाचेर चॅट करतना म्हणजे फेसबुकार आज कोण चॅटूय करना ताणें म्हाका जस्ट उलयतना अशें ताचें फ्रस्ट्रेशन व्यक्त केलें की आपल्याक नोकरी करपाक वा जाल्यार कितें तरी सुरू करपाक जाय आनी हांवूय सादारण त्याच परिस्थितीन आशिल्लें की कितें तरी सुरू करपाक जाय आनी ताणें म्हळें की सुरवात करया काय म्हणून आमी कितें तरी म्हणजे तो डिजायनींग करतालो टायपींग करताले तेन्ना ट्रान्सलेशन्स करताले आनी त्या नदरेंतल्यान आमी अभिनव क्रिएशन्स हें नांव सुचलें आनी लक्षात येत तुमच्या जाल्यार इट इज अभिनव क्रिएशन्स नॉट एस इट एड्स वीथ झेड सो आमची टॅगलायन आशिल्ली A to Z म्हणजे A to Z कितेंय येवंक शकता आनी तो तसोच हेतू दवरून आमी सुरू केलें की आमकां खबर ना आमी मुखार कितें करतली तातूंत कितेंय करूंक शकतात सो अशा तरेचो हेतू दवरून अभिनव क्रिएशन्साची सुरवात जाली आनी ताच्या नंतर पयलो मेजर उपक्रम आमी जो घेतलो जो तूं विचारता तें पुस्तक मज्जा खूब मागीर इनफॅक्ट तो वितरण पयलीं आनी बाल साहित्य तेन्ना कोंकणी भाशा मंडळ खूब तयार करताले बाकीची बी संस्था प्रकाशन संस्था तयार करताले आनी आमकां अशें दिसलें की ह्या बाल साहित्याक मार्केट आसून आमी थंय पावना आनी त्या नदरेंतल्यान आनी हांवें आनी अमोलान सुरवात जी आमी केली ती आमी गोंयांत जितलें बाल साहित्य आसा ताची एक पोटली तयार केली आनी आमी शाळांनी वचून हेडमास्टर्स आनी कोंकणी टिचर्स आनी जे टिचर्स थंय शिकयतात तांकां मेळपाक लागली की तुमच्या शाळांनी हें तुमी घेवंक शकतात काय कितें
थंय भोंवता आसतना आमकां एका टिचरीन म्हळें की तुमी एक्झिबिशन्स कित्याक करनात, आमची भुरगीं घेवपाक शकतात. सो आमी जी पोटल्यो घेवन भोंवतालीं त्यो पोटल्यो व्हड करून एक्झिबिशन्स करपाक लागलीं. आनी थंय एका टिचरीन आमकां एक दीस बसयलें आनी तिणें आमकां एक एनवलप दिलो, हें ओपन कर आनी पळय म्हणटा लागली. सो तातूंत समर कॅम्पाच्यो एक चिटक्यो कश्यो आशिल्ल्यो, सगळे इंग्लिशीन अर्थात की अमूक अमूक समर कॅम्प आनी थंय हें जातलें. सो ती आमकां म्हणपाक लागली कोंकणीन अशें केन्ना काय जायना, जितले समर कॅम्प जाता किंवा वेकेशन कॅम्प जाता तातूंत सगळे इंग्लीश आसता, एक्टिविटीज तश्यो आसता. कोंकणीन आमच्या कडेन खूब रिसोर्सीस आसा, तुमी कित्याक कांय करना आनी थंयच्यान कितें तरी वेकेशनान करया ह्या हातूंतल्यान आमी सुरवात केली आनी मागीर आमी नांव सोदपाक लागली. समर कॅम्प करतली जाल्यार कसलो समर कॅम्प, ताका नांव कितें दिवया. आनी हांव आनी अमोल कंटिन्युअस चॅटाचेर ना मज्जा येवपाक जाय, तातूंतल्यान मज्जा येवपाक जाय हें एवरी टायम आमच्या चॅटार परत परत रिपीट जातालें आनी मागीर आमी थारायलें अरे मज्जाच कित्याक नांव दिवया ताका. सो मज्जा समर कॅम्प वॉज द बिगिनींग आनी तातूंतल्यान 2015 वर्सा ते कॅम्प्स आनी मागीर 2-3 वर्सां फाटीं आमी मज्जा स्कूल सुरू केलें. सो मज्जा ह्या कन्सेप्टाक सगळ्यांनी उखलून धरले आनी तो ऑफकोर्स तो अपील करता नो डावट, म्हणजे अभिनव क्रिएशन्साचें म्हणून अदरवायजूय बी. सो त्या नदरेंतल्यान मज्जाची सुरवात जाली आनी अभिनव क्रिएशन्साची सुरवात जाली. मज्जाचे म्हाका दिसता भुरग्यांचे जे तांच्यो प्रतिक्रिया आसात, केन्ना केन्ना जाणटी सांगता म्हाका मजा आयली, काय एन्जॉय केलें. तशें ना, तुमी मज्जाचे जर पळोवशात जाल्यार ज्या भुरगीं जी मज्जा कॅम्पाक वता तांच्यो प्रतिक्रिया तुमकां तांच्या तोंडांतल्यान आयकूंक मेळटा. सो खऱ्यांनीच मज्जा येता हें डेफिनेट. आनी खंय तरी थोडीशी कसाय तांच्या बद्दल की आमच्या वेळाचेर नाशिल्लें. वितरणाच्या बाबतींत कोंकणीच्या मळाचेर पुस्तक प्रकाशनां खूब जातात, प्रकाशन संस्थाय आसात, पूण वितरण जो प्रकार आसा हांगा खंय तरी एक स्पीड ब्रेकर येता, जंय पुस्तक बऱ्यांतलें बरें पुस्तक तयार केल्लें आसा पूण वाचकां मेरेन पावपाक कठीण जाता. 1-2 स्टँडर्ड्स जर सोडलीं, म्हणजे अकादमीक दवरिल्लीं आसता वा कोंकणी भाशा मंडळांत आनी 1-2 कडेन, जाल्यार वितरणाचो एक व्हडलो, म्हणजे वितरणाचें कशें कितें हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. ह्या मळाचेर जेन्ना काम करता, वितरणाचेर जेन्ना तुमी देंवता, त्या वेळाचेर कोंकणी वाचकां कडल्यान कसो प्रतिसाद मेळटा आनी आव्हानां आसात वयर? इज इट रियली दॅट इजी काय आसात थंय स्पीड ब्रेकर्स? आमी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना म्हज्या मुखार वैयक्तीक नदरेंतल्यान एक आव्हान आशिल्लें की म्हणजे हें म्हजो विचार आशिल्लो की हांव जेन्ना कोंकणी पुस्तकाचें वितरण किंवा मार्केटींग वेवसाय म्हणून सुरू करतलें तेन्ना म्हाका असो प्रतिसाद मेळत काय अरे हेय बी कोंकणीचेर जोडपाक लागतले किंवा हे कोंकणीचेर जोडटा. हो म्हजो पुरायपणान गैरसमज आशिल्लो. जेन्ना हांवें सुरवात केली म्हाका दिसता सगळे प्रकाशक म्हणया किंवा लेखका कडल्यान म्हाका खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो तांची पुस्तकां दिवपाच्या बाबतींत. कोणेच भाशा म्हळेना की अरे तूं म्हज्या नाड्यार पयसो करतलें अशें कोणेच म्हळेना. सगळ्यांनी खूब उमेदीन पुस्तकां दिलीं. आनी आमी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना आमच्या मुखार प्रश्नचिन्ह आशिल्लें की खरेंच पुस्तकां खपतात काय कितें किंवा खपतलीं काय कितें. हांव मॅथमॅटिक्स मांडपाक बसना हांगा चड, पूण सादी गजाल मुद्दम मांडटा की गोंयांत जवळ जवळ 1000 वयर शाळा, स्कूल्स, प्रायमरी स्कूल्स आसात, जवळ जवळ 40-50 कॉलेजीस आसात आनी जवळ जवळ 100 वयर हायर सेकंडरीज आसात. ह्या सगळ्या स्कुलांक, कॉलेजींक, हायर सेकंडरींक दर वर्सा आपलो एक फंड आसता. सो तो फंड जरी टार्गेट केलो कोणें जाल्यार म्हाका दिसता कोंकणी पुस्तकांची बऱ्यापैकी विक्री जावपाक शकता. फक्त थंय मेरेन पावपाक जाय. तो अणभव आमकां आयलो की आमी जेन्ना तांच्या मेरेन पावली आनी ते रेगुलर म्हणजे एक वर्सा तांकां कळ्ळें की हांगा पुस्तकां सगळीं मेळटात, तेच तुका संपर्क साधून दर वर्सा संपर्क साधतले आनी तें विशल सायकल कंटिन्यूज. सो चड परिश्रम घेवपाची गरज ना. म्हाका शक्य जायना रेगुलरपणान करपाक, कारण म्हाका म्हजो वेळ मॅनेज करप शक्य ना म्हणून. पूण म्हाका दिसता जशें हांवें वगळ म्हळें की कांय मळां आमी स्वता तयार करची पडटलीं आनी त्या मळार सातत्यान चलचें पडटलें. ही मळां उक्तीं आसता. आयजूय जर कोणी भुरग्यांनी, कोंकणी भुरगोच म्हणना हांव, कोणीय भुरगो स्वताच्या पांयार कितें तरी करपाक सोदता जाल्यार अशा तरेची मळां ताच्या खातीर उक्तीं आसा. ताणें तातूंत उडी मारपाक जाय आनी मागीर तें सातत्य बाळगूपाक जाय. पूण आमी म्हाका दिसता सुरवातीकूच पुस्तकां खपतलीं, आज कोण वाचता ह्या प्रश्ना वयल्यान जर सुरवात केली जाल्यार मागीर कांय जावपाक शकना. पूण म्हजो प्रदर्शनाचो अणभव किंवा हांव शाळांनी भोंवतालें तो अणभव जर पळयलो जाल्यार आजूय भुरगीं पुस्तकां वाचतात, टिचरी वाचतात आनी पुस्तकां विकतूय घेतात. फक्त त्या मळार सातत्यान वावर करपाची गरज आसा. म्हाका ती काणी याद जाली की 2 वेगळ्या वेगळ्या
जो त्या कंपनीचे वितरक वता एका गांवांत आनी कोणूच थंय चप्पल घालना. तो एकटो म्हणटा कांय धाडू नाका, एकूय चप्पल धाडू नाका, हांगा कोणूच चप्पल घालना, बूट बीट घालना, कांय खपपाचें ना. दुसरो म्हणटा सगळे तरेचे धाडून दिया वरायटी, हांगा कोणूच चप्पल घालना, मार्केटूच ओपन आसा. सो तुमचे दृश्टीकोन कसो आसा त्या प्रमाणे तुमकां ते सकारात्मक तरेन जर पळोवशात जाल्यार एक मळ उक्तें जातलें डेफिनेटली. आतां तुवें म्हळें तशें की अभिनवय आसा, तातूंत भितर मज्जा आसा, वितरणी आसा. ह्या व्यतिरिक्त ह्या शिवाय आनीक व्हडली जबाबदारी जी तुज्या फाल्यार आयिल्ली आसा ती म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळाचें अध्यक्षपद. आतां हे अध्यक्षपदाचेर म्हणजे बसपी तूं सगळ्यांत पयली बायल मनीस. सो ताजे प्रतिक्रिया कितें आयल्यो ती सदांच म्हाका उत्सुकता कितें म्हळें म्हणजे कितें कमेंट्स आयले. ही प्रतिक्रिया म्हणजे जाणून घेवपाक आशिल्लें आनी ताका जोडून मागीर फुडले प्रश्न घेता. पयली प्रतिक्रिया आसा. प्रतिक्रिया अर्थात खूप उर्बादिणीच आशिल्ली. पुराय कोंकणी मळार सगळ्यांक खोस आशिल्ली. कोणेच म्हळेना की अरे बायल मरे कितें करतली अशा तरेच्यो प्रतिक्रिया म्हज्या कानार तरी पडल्यो ना. फाटल्यान म्हळ्यार जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण जितल्यो प्रतिक्रिया म्हज्या मेरेन पावल्यो त्यो सगळ्यो सकारात्मक आशिल्ल्यो, खूब खोसदिण्यो आशिल्ल्यो. पूण म्हाका दिसता हांव त्या दिसाच्यान आयज मेरेन एकूच गजाल सांगत आयला की हांव अध्यक्ष जालें तें बायल म्हणून न्ही, अस्तुरी म्हणून किंवा बायल म्हणून म्हाका थंय अध्यक्षपदार बसयले किंवा कोणे तरी तशें चिंतलें अशातली गजाल न्ही. हांव फाटलीं कितलींशींच वर्सां कोंकणी भाशा मंडळा कडेन संलग्न आसा, काम करत आसा आनी म्हज्या पेक्षा चड म्हाका अजुनूय खबर ना हांव सक्षम आसा काय कितें, म्हज्या पेक्षा चड म्हज्या सांगातांचे वावुरतात तांकां दिसलें की हांव तें अध्यक्षपद पेलपाक शकता. कारण कोंकणी भाशा मंडळाचो वावर फाटलीं कांय वर्सां खूब वाडला. मुळातूच ती आमची आद्य संस्था इतल्या वर्सांचो अणभव आनी इतल्या वर्सांची वाटचाल आसा आनी जो वावर कोंकणी भाशा मंडळाचो फाटल्या कांय वर्सांनी वाडला तें पळयलें जाल्यार त्या अध्यक्षपदार योग्य मनीस आसचो अशें सगळ्यांक दिसता आनी तो हांव आसा हें बाकीच्यांक दिसलें. ही म्हज्या खातीर हांव खोसदिणी गजाल मानता. सो एकंदर म्हाका दिसता हांव नकळो हांव कितलें तें सिद्ध करूंक पावलां आनी मुखार करूंक पावतलें, पूण जितलो शक्य जाता तितलो यत्न करता आनी ह्या यत्नांत हेर सगळेच जाण आनी कोंकणी मळार वावुरपी सगळेच लोक सांगातान वावुरतात ही खोशयेची गजाल. तुवें जेन्ना आतां सांगलें की सगळ्यांनीच सकारात्मक प्रतिक्रिया दिली जाल्यार हांव म्हणटालें ही आमच्या समाजान जी घुसपर दिल्या ती समाजाकूय करपी की हो डिफरन्स दिसना. म्हणजे व्यक्तीचें कार्य आनी ताका लागून मेळिल्लें जी फलश्रुती आसा ती. सो तितलेंच जर आमी पळोवपाक लागले जाल्यार समाजाची आमी फाट फुटोवपाची गरज आसा की हय घुसपर दिल्या समाजांनी आनी अशी परतून रावची. मंडळाची जी कार्यावळी ज्यो आसा हातूंत भितर युवा जो आसा तो कसो कितें तूं आस्पावन घेता. कोंकणी वाचन विश्व जेन्ना हांव पळयता त्या वेळाचेर म्हाका अशें दिसता की एक संद मेळटा युवकांक. ह्या व्यतिरिक्त आनी खंयच्यो खंयच्यो संदी मेळटा युवकांक आनी कशें ओडून हाडटा कोंकणी भाशा मंडळ आनी तूं एज अ अध्यक्ष युवा ह्या कोंकणीच्या प्रवाहांत. हांव अध्यक्ष आसतना अशेंच म्हणटा हांव 2012तल्यान म्हाका दिसता कोंकणी भाशा मंडळाच्या समितीचेर आसा आनी ताच्याय पयलीं हांवें मंडळाचो वावर पळयला. एक गजाल जी कोंकणी भाशा मंडळाची सगळ्यांक खबर आसा आनी पळयल्या आसतली ती म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळाचें जें फुडारपण आसा तें सदांच पास ऑन जायत आयलां आनी तें तरणाट्यांच्या हातान उरलां. म्हणटकर तरणाट्यांक कोंकणी भाशा मंडळा कडेन आकर्शीत करपा खातीर मंडळाक वेगळें कितें करचें पडटा अशें म्हाका दिसना. कितलींशींच फाटलीं वर्सां कोंकणी भाशा मंडळाच्या कामान तरणाटो प्रामुख्यान आसा आनी तो हो वावर करता. एक गजाल जी म्हाका दिसता म्हणजे आमी फक्त सर्तीन वांटो घेवपा पुरतो किंवा कार्यावळींत उलोवपा पुरते तरणाट्यांक दवरुना जाल्यार तरणाट्यांक आमी आयोजक केल्यात. कोंकणी वाचन विश्वाचें जर उदाहरण घेवचें जाल्यार कोंकणी वाचन विश्वाच्यो सगळ्यो कार्यावळी आज तरणाटे स्वता समर्थपणान पेलतात. म्हणजे ताचें संयोजन धरून तातूंत कोण उलयतले आनी त्या उलोवप्यांची वळख घेवपाची धरून तांकां संपर्क सादता मेरेन हें सगळें तरणाटेच करतात. कोंकणी भाशा मंडळाची जी शणैगोपाल कथामाळ आसा जी सगळ्यात व्हडली काणी सांगपाची सर्त म्हणत ती सर्त आमी
एकाच दिसा 16 कडेन इतल्याच खातीर करूंक पावले की तरणाट्यांची शक्त मंडळा कडेन आसा आनी जे युवा महोत्सवान वांटेकार जातात पंगड ते ही सर्त आपापल्या म्हालान आयोजीत करतात म्हणटकर ही जी हेचे दिवप घेवप आसा म्हणजे फक्त सर्ती पुरते ते वांटेकार जायनात जाल्यार ते मागीर मंडळाचो भाग सो हो जो प्रवास आसा तो सातत्यान मंडळाचो चालू आसा म्हणटकर म्हाका वेगळें काय करचें पडलें ना फक्त इतलेंच करचें पडलें की अनफॉर्च्युनेटली हांव कोवीड काळांत अध्यक्ष जालें म्हणटकर तो एक प्रश्नचिन्ह आशिल्लें की एकंदर ह्यो सगळ्यो कार्यावळी कश्यो जातल्यो पूण म्हाका दिसता तीच तरणाट्यांची शक्त की त्याच तरणाट्यांक लागून आमी खूब बेगीन तंत्रगिन्यानाच्या आदारान सगळ्यो कार्यावळी ऑनलायन करपाक शकले कथामाळ धरून सगळ्यो सर्ती ऑनलायन करपाक शकले म्हणटकर म्हाका दिसता तरणाटे हीच मंडळाची सगळ्यात व्हडली शक्त आनी ती पयलीं आशिल्ली आनी आतांय बी आसा आनी ते जी आवडी प्रत्येक तरणाट्या कडल्यान मेळटा एक अग्निहोत्र कशें चालू आसा यदल्या आनी यदल्या प्रत्येकान आपापल्या करता तसो वांटो उखलत आसा आनी तो फुडें व्हरपाची गरज आसा सामाजीक वाव व्याख्यानां अध्यक्षपद अभिनव क्रिएशन्स सगळें कशें कितें मॅनेज करता म्हणजे एकदा दिसता की ही तारेवरची कसरत आणि अपेक्षा दर मळाचेर आसता की दर मळाचेर 100%. सो ही तारेवयली कसरत कशें कितें करता परत प्रामाणीकपणानूच जाप दिवपाक सोदतले की सोंपें आसना म्हणजे कोणाकूय दिसपाक शकता की ना मे बी घरा जाय तशें आदार मेळटा म्हणटकर भायरूच आसता किंवा भायर तांकां दिसपाक शकता की घर कोण पळयता एक वेळ येता जेन्ना हें फ्रस्ट्रेशन येता घुस्मटमार जाता किंवा खंयच्या गजालीक प्राधान्य दिवं अशें प्रश्नचिन्ह मुखार येता पूण म्हाका दिसता एक गजाल जी हांवें म्हज्या मनाक सांगल्या आनी मानल्या की म्हज्या कडेन हो एकूच जल्म आसा हांव 7 जल्म पुनर्जन्म हाचेर विश्वास दवरला म्हणटकर म्हज्या कडेन हो एक जल्म आसा इतलो वेळ आसा तेंय हांव नकळो की केन्ना मेरेन आसता म्हणटकर जितलें म्हाका शक्य आसा तितलें हांव करत आनी म्हाका दिसता आव्हानां जी आसा किंवा तुजी तारेवयली कसरत म्हणटा ती आमच्या सगळ्यांच्या आयुश्यान आसा आमकां भायर बसून खूबदां दिसता की अरे ताका हें सोंपें आसतलें किंवा ताका तें कठीण आसतलें हें सगळ्यांच्या जिवनान आसा म्हणजे कोणूच हांगा आसतना जो म्हणटलो की ना म्हज्या खातीर सगळें सोंपें आसा पूण मागीर त्या आव्हानाक त्या त्या वेळार कशें तोंड दिवप हें प्रत्येकान थारावपाचें आनी तें करपाची गरज आसा पूण म्हाका दिसता एक कांय गजाली जर आमी थारायल्यो की अमूक गजाल कित्याक करता जाल्यार मागीर फाटीं पळोवपाची गरज ना म्हळ्यार कोंकणी मळार वावुरतना केन्ना केन्ना फ्रस्ट्रेशन येता खूब जाण प्रश्न करतात अरे तुवें हें अशें कित्याक केलें तें तशें कित्याक केलें अमूक तरेन करपाक जाय आशिल्लें तमूक तरेन करपाक जाय आशिल्लें पूण हांवें एक गजाल तकलेन घाल्या की हें हांव म्हज्या खातीर करना किंवा म्हज्या सांगातांचे बाकीचे लोक आसात ते आमी कोणूच स्वार्था खातीर करनात आनी थँकफुली म्हणून हांव अशे लोकूय आसात जे वेळोवेळ मार्गदर्शन दितात की बाबा खंय चुकलें जाल्यार हें चूक म्हणूनय सांगतात आनी जर दुसरो कोणी चूक म्हणटा जाल्यार तो खरें म्हणटा काय खोट हेंय सांगतात म्हणटकर अशा तरेचे लोक आशिल्ल्यानूय बी थोडेशें सोंपें जाता पूण म्हाका दिसता आव्हानां ही दर मळार आसा तूं फक्त जरी घर सांबाळत जाल्यारूय तुजे कडेन आव्हानां आसा आनी तूं 25 गजाली केल्यो जाल्यारूय आव्हानां आसा तुवें ताका तोंड कशें दिवप हें तुवें थारावपाचें म्हाका दिसता आमी अन्वेषकांचे वेगवेगळ्यो छटा वेगवेगळे एंगल्स हांगा मुद्दम प्रश्न तशे तरेन विचारिल्ले आसा की पत्रकारिता अभिनव क्रिएशन्स साहित्याच्या हाका धरून की एक हो आयामी व्यक्तिमत्व कशें आसा आनी ताज्या मुखार आशिल्ली कशी आव्हानां आसा ताज्या मनात कितें खतखत्ता हें तुमकां कळचें म्हणून ही मुलाखत शेवटचो प्रश्न घेता आनी ह्या मुलाखतीची सांगता शेवट करता आयच्या कोंकणी मनशा कडल्यान आनी खास करून तरणाट्या कडल्यान अपेक्षा कितें आसा तुज्यो म्हाका दिसता तुवें त्यो खुबश्यो हातूंत भितर सांगिल्ल्यो आसा तरी म्हणून 1-2 जर सांगपाच्यो जाल्यो जाल्यार खंयच्यो अपेक्षा दवरताल्यो कोंकणी मनशा कडल्यान हांव नकळो हांव अपेक्षा बाळगूबा इतले व्हड आसा काय म्हणून पूण 2च गजाली मुजरत सांगत दिसता म्हणजे एक वदळ नमन बायन सावित्रीबाई फुलेचो उल्लेख केलो जी म्हजी खूब प्रेरणास्थान म्हळ्यार म्हाका सदांच दिसता की हांव हांगा आसा तें सावित्रीबाई फुले आनी तिच्या सारकेल्या वावराक लागून आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की एक काळ आशिल्लो जेन्ना बायल शिकनाशिल्ली ती भितर आसताली आनी सावित्रीबाई फुलेन जर ठरयल्लें जाल्यार घडये
तिच्यान आपल्या पुरते करून फाटी सरू येताले, पण तिने विचार केलो की बाकीच्याय बायलांक आपण त्या प्रवासाचे दार उक्ते करून दितले, म्हणून आमी हांगा आसात. म्हाका सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक जाय की घडये आयज आमी जे करतात ते खूब सूं नाजाल्यार एकंदर हे खंयच्याय मळार आसूं ते आमकां ताची फळां तापपाक मेळटली काय ना आमकां आमी विचार करपाक जाय की हॅलो म्हाका दिसता आमी विचार करपाक जाय की आमी आयज जे करता ताची फळां घडये फाल्यां कोणाक तरी मेळटली. आनी तो थोडोसो विचार जर आमी केलो जाल्यार सामाजीक स्तराचेर किंवा साहित्यीक स्तराचेर जें कितें आमी काम करता तें काम मागीर आमकां तातूंतल्यान समाधान मेळटलें. कारण खुबदां फ्रस्ट्रेशन ह्या हातूंतल्यान येता की अरे दिसनात ताचे रिटर्न्स. म्हाका दिसता ते रिटर्न्स कोणाक तरी आनी कोणाक म्हणटा आसतना आमच्या भुरग्यांकूय, म्हणजे तातूंत वैयक्तीक स्वार्थ आसलो म्हणून हरकत ना, तातूंत आमचीय भुरगीं आयलीं, आमच्या वाठारांतलो लोक आयलो आनी सगळेच आयले. सो ह्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता सगळ्या तरणाट्यांनी विचार करपाक जाय. ती करतात. हांव अजिबात म्हाका जर कोणें सांगलें की आयची तरणाटी आत्मकेंद्रीत जाल्यार हांव तें मान्य करूंक तयार ना, कारण म्हज्या सांगातान वावर करपी सगळे तरणाटे आसा आनी म्हाका तांचेर पुराय विश्वास आसा. आणि दुसरी गजाल जी थोडीशी हांव सांगपाक सोदन जी म्हज्याच अणभवांतल्यान की कितलीशींच अशीं मळां आसा जाका वेवसायीक जोड दिवं येता. आयज मेरेन घडये आमकां खूब जाणांनी सांगलां की ना हें तुमी सृजनात्मक काम म्हणून करपाचें किंवा हें पास टायम म्हणून करपाचें, हॉबी म्हणून करपाचें. पूण एक गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की जी गजाल आमकां आवडटा तातूंतल्यान जर आमकां पोटा पुरतें थोडें फार कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी जाय ती गजालूय करपाक शकतलीं आनी खूब आनंदी जीवन जगपाक सोदतलीं. सो अशें जेन्ना आसता तेन्ना फाटीं बी खूब जाण आसतले की अरे तूं हातूंतल्यान पयसो करता, तूं तातूंतल्यान पयसो करता, पूण तातूंत लज ना, तातूंत कांय कमीपण ना. ही गजाल मुजरत करची. आनी अशी कितलीशींच मळां उक्तीं आसात ती जशें हांवें म्हळें की ही मळां सोदपाची गरज आसा. जसो म्हाकाय बी थोडो हुस्को आशिल्लो की अरे हांव पुस्तकांची विक्री करता, म्हाका कोण कितें म्हणटलो, पूण म्हाका दिसता असो विचार करपाची गरज ना. आनी ह्या मळार थोडीशी आमी जाता तितली चड आनी थोडेशें रिसर्च आनी संशोधन करून कोंकणी म्हणया किंवा एकंदर आमी जाका कला म्हणटात, म्हणजे वेगवेगळ्या तरेच्यो कळाशी किंवा कला क्रिएटिविटी म्हणटा, तातूंतल्यान सृजनात्मक हातूंतल्यान कशें आमी आमचें पोटूय भरपाक शकतात आनी समाजाकूय दिवपाक शकतात हें आमी पळोवया. आनी तें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचो समाज आनी चड बरो सुंदर जातलो. पयले जो मुद्दो सांगला तातूंतल्यान म्हाका याद जाता की याद जाली ती माडाची की आज्यान खंय तरी कावतो रोयिल्लो, ताका लागून आज आमी आडसरां नाल्ल खावंक शकता. सो ती खंय तरी ते घेवन त्या वाटचालीन मुखार वचपाची गरज आसा. आनी दुसरें नवीं आव्हानां, नवीं क्षेत्रां पळोवपाची गरज आसा, झापडां मारपाची गरज आसा. आनी तुमी सांगला तशें पोटाची जोड ताका जर जाता जाल्यार कित्याक ना. आनी लोक क्या कहेंगे, लोगों का काम है कहना, कुछ तो कहेंगे डेफिनेटली. आनी कहते हैं म्हणजे कितें तरी करता आमी सृजनात्मक म्हणून जर कोण तरी उलयतलो अशें म्हाका दिसता. सो ह्या हाचेर ही जी मुलाखत आसा हातूंतल्यान अन्वेषा बाय बद्दल खुबश्यो गजाली आमी जाणून घेतल्यो आनीकूय जाणून घेवपाक. पूण थोडेशे पोटांत जे कावळे मातशे रडटात, जे आमी थंड बसयल्ले आसा, तांचो आवाज मातसो वाडिल्लो आसा. सो ह्या वेळाचेर ही मुलाखत आमी हांगा सोंपयता. सो 21वें युवा साहित्य संमेलनाचे जे आयोजक आसा गोवा कोंकणी अकादमी आनी विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय पर्वरी, हांकां दोगांकूय हांव दिलो आसता. म्हाका ही मुलाखत घेवपाची संद दिली. आनी अन्वेषा बाय, देव बरें करूं. तुमी खुबशे तुमच्या मनांतले तुमचे यादी हांगा शेअर केल्यो. आमकां तुमची आनी वळख जाली, आनी लागीं दिसली. अन्वेषा दिदी आनी लागीं दिसलें. डेफिनेटली म्हाका सगळ्यांच्या मनांत आयला आसतलें. देव बरें करूं.